सोशल वर्कर सांताक्रूज आहलो तो आयज बरें म्हटल्यार ही सारकी दुखीची खबर जावन आसा. कित्याक पळय आयजच मनीस आहलोलो आमच्या फुड्यान आहलो मनीसूच ना जाता कळ्ळें न्हू. आनी कितें आहा न्हू अशें जावप म्हणजे खूब दूख दिसता. आनी जें जालां तें बरें जावंक ना अशें कळ्ळें न्हू. आनी अशें खूब जाणांक हेल्पूय करपी तो कळ्ळें. गांवांत हेल्प करपी, तेजी बायली बरी काम करपी, म्हाज्या फुड्यान केन्नाय सांगपी कितें कामां आहा जाल्यार कळ्ळें न्हू. आनीक हें म्हणजे आयज तो दीस मातसो असो म्हणजे खूब फिलिंगाचो दीस, सॅड दीस. येस या पॉलिटिकल हे सोडून भायर तुमकां कितें दिसता की हेतून पॉलिटिक्साक कांय ना. कितें आसता न्हू जेन्ना एक मनीस एक फ्रेंड आतां एक आमचो फ्रेंड कळ्ळें न्हू अशें जावप न्हू कोणाकूच जावंक उपकारना. कोणीय आसूं तो अशें जावप हें बरें न्हू कळ्ळें न्हू. हें जालें तें देवान ताका आपोवन येला तेजें बरें जावचें, तेजे फॅमिलीचेर बरें जावचें. आनीक अशेंच तेजे फॅमिलीचेर सगळीं कितें अशें कितें आहा जाल्यार बरें जावचें इतलें हांव मागतां. सोशल वर्कर सांताक्रूज आहलो तो आयज बरें म्हटल्यार ही सारकी दुखीची खबर जावन आसा. कित्याक पळय आयजच मनीस आहलोलो आमच्या फुड्यान आहलो मनीसूच ना जाता कळ्ळें न्हू. आनी कितें आहा न्हू अशें जावप म्हणजे खूब दूख दिसता. आनी जें जालां तें बरें जावंक ना अशें कळ्ळें न्हू. आनी अशें खूब जाणांक हेल्पूय करपी तो कळ्ळें. गांवांत हेल्प करपी, तेजी बायली बरी काम करपी, म्हाज्या फुड्यान केन्नाय सांगपी कितें कामां आहा जाल्यार कळ्ळें न्हू. आनीक हें म्हणजे आयज तो दीस मातसो असो म्हणजे खूब फिलिंगाचो दीस, सॅड दीस. येस या पॉलिटिकल हे सोडून भायर तुमकां कितें दिसता की हेतून पॉलिटिक्साक कांय ना. कितें आसता न्हू जेन्ना एक मनीस एक फ्रेंड आतां एक आमचो फ्रेंड कळ्ळें न्हू अशें जावप न्हू कोणाकूच जावंक उपकारना. कोणीय आसूं तो अशें जावप हें बरें न्हू कळ्ळें न्हू. हें जालें तें देवान ताका आपोवन येला तेजें बरें जावचें, तेजे फॅमिलीचेर बरें जावचें. आनीक अशेंच तेजे फॅमिलीचेर सगळीं कितें अशें कितें आहा जाल्यार बरें जावचें इतलें हांव मागतां. सोशल वर्कर सांताक्रूज आहलो तो आयज बरें म्हटल्यार ही सारकी दुखीची खबर जावन आसा. कित्याक पळय आयजच मनीस आहलोलो आमच्या फुड्यान आहलो मनीसूच ना जाता कळ्ळें न्हू. आनी कितें आहा न्हू अशें जावप म्हणजे खूब दूख दिसता. आनी जें जालां तें बरें जावंक ना अशें कळ्ळें न्हू. आनी अशें खूब जाणांक हेल्पूय करपी तो कळ्ळें. गांवांत हेल्प करपी, तेजी बायली बरी काम करपी, म्हाज्या फुड्यान केन्नाय सांगपी कितें कामां आहा जाल्यार कळ्ळें न्हू. आनीक हें म्हणजे आयज तो दीस मातसो असो म्हणजे खूब फिलिंगाचो दीस, सॅड दीस. येस या पॉलिटिकल हे सोडून भायर तुमकां कितें दिसता की हेतून पॉलिटिक्साक कांय ना. कितें आसता न्हू जेन्ना एक मनीस एक फ्रेंड आतां एक आमचो फ्रेंड कळ्ळें न्हू अशें जावप न्हू कोणाकूच जावंक उपकारना. कोणीय आसूं तो अशें जावप हें बरें न्हू कळ्ळें न्हू. हें जालें तें देवान ताका आपोवन येला तेजें बरें जावचें, तेजे फॅमिलीचेर बरें जावचें. आनीक अशेंच तेजे फॅमिलीचेर सगळीं कितें अशें कितें आहा जाल्यार बरें जावचें इतलें हांव मागतां. सोशल वर्कर सांताक्रूज आहलो तो आयज बरें म्हटल्यार ही सारकी दुखीची खबर जावन आसा. कित्याक पळय आयजच मनीस आहलोलो आमच्या फुड्यान आहलो मनीसूच ना जाता कळ्ळें न्हू. आनी कितें आहा न्हू अशें जावप म्हणजे खूब दूख दिसता. आनी जें जालां तें बरें जावंक ना अशें कळ्ळें न्हू.
आनी अशें खूब जाणांक हेल्पूय करपी तो कळ्ळें, गांवांत हेल्प करपी, तेजी बायली बरी काम करपी, म्हाज्या फुड्यान केन्नाय सांगपी कितें कामां बा जाल्यार कळ्ळें न्हू. आनीक हें म्हणजे आयजचो दीस मातसो असो म्हणजे खूब फिलिंगाचो दीस, सॅड दीस. येस, या पॉलिटिकल हे सोडून भायर तुमकां कितें दिसता की हेतून पॉलिटिक्साक कांय ना. कितें आसता न्हू, जेन्ना एक मनीस एक फ्रेंड आतां एक आमचो फ्रेंड कळ्ळें न्हू, अशें जावप न्हू कोणाकूच जावंक उपकारना, कोणीय आसूं तो अशें जावप हें बरें न्हू कळ्ळें न्हू. हें जालें तें देवान ताका आपणायला तेजें बरें जावचें, तेजे फॅमिलीचेर बरें जावचें. आनीक अशेंच तेजे फॅमिलीचेर सगळीं कितें अशें कितें जाल्यार बरें जावचें इतलें हांव मागतां.